नमस्कार इष्टानो. आम्ही आत्ता एक बातमी पळयली मायकल लोबोची. मायकल लोबो सांगता खंय ऑल इज नॉट वेल. खंय रीड करूया बातमी कितें न्यूजार येयला ती. ऑल इज नॉट वेल सेज रूलिंग पार्टी MLA Michael Lobo as multiple bills are withdrawn in Goa Assembly. These bills are bought with a great thought process खंय for the locals of rural as well as urban areas. Despite having 33 MLAs, bills were withdrawn, sent to select committee or not introduced, raising concerns among the people here. The MLA emphasizes that the number of MLAs doesn't determine the fate of important legislation. हे इश्टानो जर तुम्ही त्यांचा तो व्हिडिओ पळयशात न्हू न्यूजाचेर, लोकांक खंय त्रास जाले, शिकलेले लोक खंय आता तांकां कळटा खंय हे कितें चल्लां बरोबर न्हू. आतां हेका कित्याक इतले त्रास जाले तेजो जे लोकांक खबर ना कितें चल्लां ह्या सरकारान, एसेंब्लीन कितें चलता, डिपार्टमेंटांनी कितें चलता, तांकां लागून ही नाटकां बेस्ट सारकी ह्यो ज्यो तियात्रां करतात पळय हे सगळे मिनिस्टर बीन मेळोन हे तुमकां सारकें सरप्रायझींग दिसतलें. आनी बरे गोड बोले जाल्लेले आहा, बरे उलयतात ते. तेज्या फाटल्यांतली काणी कितें ती सांगता इश्टानो तुमकां. हो कित्याक इतलो एजिटेट जाल्लेलो आहा आनी फ्रस्ट्रेट जाल्लेलो आहा तो. इश्टानो हे जे बिल इंट्रोड्यूस जाल्लेले तुमकां याद आसतलें, द गोवा टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग अमेंडमेंट एंड व्हॅलिडेशन बिल 2024. खूब बोवाळ जालो. कित्याक बोवाळ जालो? कित्याक तर हितून एक असो क्लॉज आसलेलो की खंयचो कोर्ट सुद्दां TCPन डिसिजन घेतलेले डिसायड म्हटल्यार हँडल करूंक पावचो ना, आपले कडेन घेवंक पावचो ना, असो एक क्लॉज आसलेलो. तो क्लॉज कितें तो वाचया इश्टानो. व्हॅलिडेशन notwithstanding anything contained in any judgment, decree or order of any court or other authority to the contrary, all approvals granted and zoning certificates, conversion reports issued on the basis of outland development plan for Kalangut Kandolim planning area 2025 and outland development plan for Arpora Nagwa Parra planning area 2030. म्हटलें कितें चल्लेलें प्लॅनिंग मायकल लोबोच्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे आनी तेज्या घरकान शिवोले कॉन्स्टिट्युन्सीन हे टोटल 5 गांव मेळोन तेजे जे ODPs आसलेले ते हायकोर्टान स्टे केल्लेले इश्टानो. ते फुडें आयकया कितें म्हणटात ते. After coming into force of the notification number so and so dated 16/12/2022 published in the official gazette, extraordinary number 4 dated 20/12/2022 shall for all purposes be deemed to be and to have always been validly granted, issued in accordance with the provisions of section 19 of the Principal Act as amended by the Act, and accordingly no suit or other proceeding shall lie or be maintained or continued in any court challenging such approval certificate reports, and anything done or any action taken or purported to have been done or taken under or for the purpose of the Principal Act on the basis of the said outland development plan or regional plan. हो त्या कायद्यान आसलेलो जे तांकां अमेंडमेंट हाडून एसेंब्लींतल्यान पास करून घेवंक जाय आसलेलो. आनी मायकल लोबो आतां तुमकां इश्टानो आनी एक गोश्ट जाली. आतां अंदाज लागतलो तुमकां की मायकल लोबो कित्याक फ्रस्ट्रेट जाला तो. कित्याक तर तेणी जे ODPs केल्लेले ते एसेंब्लीन पास जावंक मेळोंक ना. तेंच्यांनी ऑर्डिनन्सा मार्फत हे करून घेवपाचे विचार केलो, प्रयत्न केलो. गोवा फावंडेशनान हायकोर्टान येले आनी थंयसरूय स्टे हाडली. ते ऑर्डिनन्स ह्या एसेंब्लीन जर पास जावंक नासलेले जाल्यार भायर पडटाले, एक्सपायर जाताले 6 म्हयन्यान. आनी आतां एक्झॅक्टली तशें जातलें कित्याक ते बील एप्रूव जावंक ना, विड्रॉ जालें म्हणून तो फडफडटा इतलो. आनी ते कोर्टांतल्या ऑर्डरीन कितें बरयल्लेलें आहा इश्टानो तें वाचून घ्या. मागीर तुमकां सारकें कळटलें की हे मंत्री आमदार पक्ष बीन बदलतात पळय, खंयच्या लोकांच्या डेव्हलपमेंटाक लागून बदलता तेजो बरो अर्थ समज येतली तुमकां. कोर्टांतल्या ऑर्डरीन कितें आहा तें तुमकां वाचून दाखयता.
This is at the para 49 of the order dated 2nd May 2024. After the severe indictment on the role of Mr. Michael Lobo in the preparation of ODPs 2025 and 2030 by the expert committee report and its acceptance by the government, हो खंयचो रिपोर्ट जाणा? विश्वजीत राणे शबय मारतालो पळय, मायकल लोबो जेलीन वयतलो, फ्रॉड केला तेणी, काँग्रेसीन आसलेलो तेन्ना. मागीर हो रिपोर्ट आतां तेंच्या आंगलट येवपाक लागला, कित्याक मायकल लोबो जेलीन न्हू BJPन येयलो म्हणून. आनी आतां तो रिपोर्ट रेकॉर्डाक आहा. कितें करतले? कोर्टान पावला. कोर्ट फुडें कितें म्हणटा ती पळोवया इश्टानो. The least that was expected that the December ODPs rectify the illegalities, including severe illegalities in which Mr. Michael Lobo was found to be beneficiary. However, the December ODPs are not significantly different from the ODPs that the expert committee had severely castigated, criticized and condemned. Despite this court's direction in the order dated 14/2/2024, no affidavits were filed. However, after specific directions when the affidavit was reluctantly filed, such an affidavit reveals that prima facie Mr. Michael Lobo is once again one of the prime beneficiaries of conversion and zone changes. This is evident from the annexures to the affidavit dated 8/4/2024 filed by Rajesh Naik, Chief Town Planner. आता इश्टानो तुमकां समजो शकतलो की ऑल इज नॉट वेल, सरकारान काय सारकें चलना. हे कित्याक येता स्टेटमेंटा ते तुमकां एक अंदाज लागतलो, कित्याक हे तुमच्या आमच्या बऱ्याक थंय बसोंक न्हय, आपलो धंदो चलोवपाक बसला. आनी तांकां जे लोक विचारतात म्हणून जे स्टेटमेंट काडटा पळय, हे लोक विचारना, हे तेंचे क्लायंट आतां तांकां विचारता, जेंच्यांनी ह्यांच्या खुस्ताचेर पयसो घातला गोंयांत. विश्वजीत राणे जेन्ना बील विड्रॉ केल्लो तेन्ना स्टेटमेंट दिला, लोकांनी इन्वेस्टमेंट केला तेजे कितें करपाचें, त्या लोकांक इन्वेस्टमेंट हेंच्यांनी करूंक लायिल्लो म्हणून हांकां परत परत ब्रोकर म्हणटा. आतां BJP कार्यकर्त्यांनी आपल्या पक्षाचेर प्रेशर घालून हे सगळे नाकारले नसते धंदे बंद केला म्हणून ती बिलां विड्रॉ जाला. आनी हे क्रेडीट आमी BJP कार्यकर्त्यांक दिवकूच जाय. तेंच्यांनी वजन घातले, आपल्या पक्षाच्या डिसिप्लिनाच्या अगेन्स्ट वचून आपले डिमांड घातले पक्षाक. ते आमकां भायर मे बी दिसून येवंक ना, पूण तेजो रिजल्ट आमकां सगळ्यांक दिसता. 5 बिलां विड्रॉ जाली, 1 बील सिलेक्ट कमिटीक गेले. पूण इश्टानो कोण कोण ब्रोकर म्हणून ह्या सरकारान वावुरता ते तुमकां खबर आसपाक जाय. हे सगळे आनी स्टेटमेंट येता पळय, ते स्टेटमेंटा फाटल्यान कितें उद्देश आहा, कितें कारण आहा ते तुमकां कळपाक जाय जाल्यार हे लेटस्ट हॅपनिंग जे गोंयांत जाता पळय तेजेर लक्ष दिया. एसेंब्लीन कितें घडटा तेजेर लक्ष दिया. हे ब्रोकर बसलेले आहा सरकारान, तांकां लागून हे सगळे गोंयचे जागे आतां सारके डेंजर जाल्लेले आहा, रिस्क जाल्लेले आहा गोंयच्या जाग्यांक आनी गोंयकारांक. कित्याक हे गोंयचे जागे गोंयकारां सकट विकपाक सोदतात आनी मागीर झोन चेंज करून ते शेतांनी बितांनी बिल्डिंगे हाडूंक जाय हांकां. तो इश्टानो समजून घेया स्टेटमेंटाचो अर्थ कितें आहा, उतरांचो अर्थ कितें आहा ते समजपाक तुमकां बरें पडटलें जर तुमी हे लेटस्ट हॅपनिंग्साचेर लक्ष दिता जाल्यार. विचार करा. देव बरें.